एजिकेल 13वो आवेसूर खोट्या प्रवाद्यां आड सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें ताणें म्हणलें मनशाच्या पुता संदेश दितल्या इस्रायलाच्या प्रवाद्यां आड तूं संदेश दी आपले तकलेंतले संदेश घडून दितात तांकां अशें सांग सर्वेस्पर कितें सांगता तें आयकात सर्वेस्पर देव अशें सांगता कसलें दर्शण घेवंक ना आसतना आपलेच मोतींतलें काडून उलयतात त्या पिसाट प्रवाद्यांचें कोटा कोटा इस्रायला तुजे प्रवादी निसंटना मदें फिरतल्या कोल्या सारके सर्वेस्पराच्या दिसा इस्रायलाचें घोराणें लढायेंत घट रावचे पासत फूट पडल्या थंय वचूंक तुमकां काळीज ना जाली आनी इस्रायलाच्या घोराण्या भोंवतणी तुमी दुरीग बांदून काडले ना तांच्या दर्शनांक ओडतूच ना तांची बाकितां खोटी कित्याक सर्वेस्परान तांकां धाडूंक ना आसतना ते म्हणटात सर्वेस्पर अशें सांगता आनी तरी आपलीं उतरां घडोवन येतलीं म्हूण ते रावतात हांव उलोवंक ना आसतना तुमी अशें म्हणटात सर्वेस्पर अशें सांगता म्हणटच तुमच्या दिसण्याक ओडतूच ना आनी तुमची बाकितां खोटी म्हूण सांगचें न्हय तर बरें सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तुमच्या ओडत नासलेल्या उतरां पासत आनी तुमच्या खोट्या बाकितांक लागून हांव आतां तुमचेर विरोध आसां उलयता तो सर्वेस्पर देव ओडत नासलेलीं दर्शनां पळयतात आनी खोटी बाकितां करतात त्या प्रवाद्या विरुद्ध म्हजो हात उबारलेलो आसतलो म्हजे परजेचे सभेंत तांकां जागो मेळचो ना इस्रायलाच्या घोराण्याचे वळेरींत तांचीं नांवां बरोवन आसची नात इस्रायलाचे जमनीचेर ते पांय दवरचे नात आनी हांव सर्वेस्पर देव म्हूण तांकां गोमून येतलें हें सगलें तांकां फावो कित्याक शांती ना जावनूय तांणी शांती म्हणून म्हजे परजेक फटयल्या म्हजी परजा एक दुरीग सारकें करताली तेन्ना हे मनीस आयले आनी ताचेर तांणी चुनो काडलो ह्या चुनो काडटल्यांक अशें सांग बरोच पावस पडटलो कोरव्यांचो पावस पडटलो तुफान उपरासतलें आनी तें दुरीग मोडोन पडटलें तेन्ना लोक तुमकां विचारतलो तुमी ताका चुनो काडलेलो न्हय आतां ताचें जालें कितें बरें तर सर्वेस्पर देव अशें सांगता म्हज्या क्रोधान तुफानाचो वारो तुमचेर उपरासूंक वेता म्हज्या रागान घोंग्यांनी पावस घालूंक वेता म्हज्या क्रोधान नाश करता तसलो कोरव्यांचो पावस धाडूंक वेता आनी तुमी चुनो काडला तें दुरीग हांव मोडूंक वेता तें खाला शेवटितलो आनी ताची बुन्याद पर्यान हांव उक्ती करतलों तें कोसळून पडटलें आनी ताच्या पोंदाक तुमी मरतल्यात तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोवन येतलें दुर्गाचेर आनी ताका चुनो काडला तांचेर म्हजो राग थंडायल्या उपरांत हांव तुमकां म्हणटलों तें दुरीग मोडोन गेलें आनी तशेंच ताका चुनो काडलेलो तेय ना जालें हे ते इस्रायलाचे प्रवादी जेरुजाल्या विशीं संदेश दितात आनी शांती ना जावनूय ताका शांतीचें दर्शनां घेतात ते उलयता तो सर्वेस्पर देव खोट्या प्रवादिनी आड त्या भायर मनशाच्या पुता आपलेच तकलेंतले संदेश घडोवन दितात त्या तुज्या परजेच्या बायलां वाटेन पळय तांचे आड वो संदेश दी अशें सांग सर्वेस्पर देव अशें सांगता मनशाचो जीव आपल्या फासांत सांपडावंक आपल्या सगल्या मन गटांक फितां शिंवतात आनी सगले उंचायेच्या मनशांक ओडण्यो करतात त्या बायलांचे कोटा कोटा म्हजे परजेचो जीव काडूंक तुमी भोंवतात आनी तुमचोच जीव सुरक्षीत दवरूंक सोदतात थोड्यो मुठीभर जोव आनी उंड्याचे
थोडे कुडके आपणाक मेळून घेवंक म्हजे पोरजे मुखार तुमी म्हाका बेईमान करतात. मरण फावना तांकां तुमी जिवेशी मारतात, आनी जिवी उरोवंक फावना तांकां तुमी जिवी दवरतात. म्हजे पोरजेक तुमी फोटी मारतात, कित्याक फोटींक कान दिवंक तिका बरें दिसता. बरें तर सर्वेस्पर देव अशें सांगता, पळयात, तुमच्या फितांनी तुमी दुसऱ्याचो जीव काडूंक सोदतात, तर हांव तुमच्या फितां आड आसां. तुमच्या हातांतलीं हांव ती ओडून काडटलों, आनी अशें शिकारेची सुकणीं जाल्ले परी तुमी धरतात ते जीव हांव सोडयतलों. तुमच्यो ओडण्यो हांव पिंजून उडयतलों, आनी अशें तुमच्या ताब्यांतली हांव म्हजे पोरजेक निवारतलों. त्या फुडें तुमच्यान तांकां तुमच्या फासांत दवरूंक जावचें ना. तें नांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां गमोन येतलें. प्रमाणीक मनशांक बेंकडावंक हांवें कांयच करूंक ना आसता तांकां तुमी फोटींनी भें घाला, आनी आपलो जीव वाचोवंक पावची न्हय म्हूण खोट्या मनशाक आपली खोटी चाल सोडून दिना जावंक तुमी धीर दिला. बरें तर तुमकां आनीक ओडत नासलेलीं दर्शनां आसची ना, आनी तुमी आनीक फटकिरी बाकितां करची नात, कित्याक तुमच्या ताब्यांतली हांव म्हजे पोरजेक सोडयतलों तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतलें. आयकलेल्या उतराक आमच्या कान दिवया, आनी फाल्यां आमी परतून मेळुया.